कॉर्पोरेशन बाब शिवराम नाईक गांवकर आणि माझो कलीग बाब किशोर भावे उपस्थितांमध्ये आमचे असतात आमचे माजी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर बाब नेविल अल्फोन्सो, मिस्टर पाटील जे आमचे कृषी खात्याचे एवॉर्डी जावन आसा, तशेंच इतर कृषी खात्याचे अधिकारी, शेतकार भाव भयणी खाला आणि तशेंच आमचे गोंय राज्याचे कृषी मंत्री बाब रवी नाईक हांच्या मार्गदर्शना खाला आमी मुखार पावल मारीत आसा। हातूंत एक बात म्हणून जर पळयलो जाल्यार आमचे कृषी खातें गोंय हे एकमेव राज्य जावन आसा अख्ख्या भारता भितर जे शेतकऱ्यां खातीर खूब कितें तरी काम करता आणि शेतकऱ्यांक तरेतरेच्यो सबसिडी दिवपाचें आणि तरेतरेच्यो सवलत्यो फॅसिलिटी दिवपाचें काम करता। आणि आमी सद्याक अख्ख्या भारता भितर आमी सगळ्यांच्यांनी फुडें आसा, कित्याक इतले मोठी प्रमाणात शेतकऱ्यांक सवलत्यो किंवा शेतकऱ्यांक फॅसिलिटी इतर खंयच्याच राज्याक मेळना। तशें जर पळयल्यो जाल्यार आमी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी 34 सादारण स्टेट गव्हर्मेंट स्किम्स आमी इम्प्लिमेंट करता, 34, आणि तश्योच सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्किम्स आसा त्यो सादारण 11 आसा, आणि सेंट्रल सेक्टर स्कीम ज्या जाग्यार आमकां 100% गव्हर्मेंटा कडल्यान एसिस्टन्स मेळटा अश्यो 2 स्किम्स आसा। तुमकां खबर आसतलें भावानो की अख्ख्या संवसार अख्खें वर्ल्ड जें आसा पळय तें सद्याक ऑर्गेनिकाचेर उलयता। ऑर्गेनीक फार्मींग किंवा नॅचरल फार्मींग आमी भारतांत आमी उलयता। तशेंच सगळे लोक जे आसा ते हेल्थ कॉन्शियस आसा। हेल्थ कॉन्शियस म्हळ्यार कशें आमी आपल्या हेल्था बद्दल आमी आपल्या आरोग्या बद्दल सद्याक काळजी करता। पयलींचो एक तेप आसलो की कोणा पडोन गेल्लें नासलें, आपूण कितें खाता, आपूण कितें पिकयता हेजेर कोण लक्ष दिनालो। पूण आयज परिस्थिती अशी आसा की आख्खो संवसार जो आसा तो हेल्थ कॉन्शियस जाले कडेन आसा आणि हेल्था बद्दल सगळे लोक विचार करता। तशेंच आमचे हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया नरेंद्र मोदीजी हे सुद्दां वयता त्या प्रोग्रामाक ते ऑर्गेनीक फार्मींग किंवा प्राकृतीक खेती हेजेर ते चड स्ट्रेस दिताले। मोदीजींचो प्रयत्न आसा की प्रत्येक शेतकारान आपली शेताचे मातयेचें परीक्षण करून घेवचें आणि सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो स्किमीचो चडांत चड फायदो करून घेवचो आणि शेतकारांनी शक्य तो जाता जाल्यार ऑर्गेनिकली ग्रो करचें किंवा प्राकृतीक खेतींतल्यान ग्रो करचें, जेणे करून आमी जे पळय कितें प्रोडक्शन करता आमी कितें पळय प्रोड्यूस करता तो कॅमिकल फ्री आसचो हो आमच्या हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टराची इच्छा आसा, हावेस आसा। PKVY परंपरागत कृषी विकास योजना ही बी एक ह्याच ऑर्गेनीक फार्मींग जे आसा त्याचोच एक भाग आणि ही स्कीम जी आसा ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा। ह्या स्किमींतल्यान आमी सादारण गोंयां भितर 500 क्लस्टर आमी सिलेक्ट केले कडेन आसा। 500 क्लस्टर म्हळ्यार कशें आसा, एक क्लस्टरा फाटल्यान 20 हेक्टर जमीन आसा। सो 20 मल्टिप्लाय बाय जर 500 जर केले जाल्यार सर आमी हांगा गोंयां भितर 10,000 हेक्टर आमी ऑर्गेनिकली ग्रो करता अंडर परंपरागत कृषी विकास योजना। आणि ही परंपरागत कृषी विकास योजना आमी इम्प्लिमेंट करता आसतना आमी शेतकारांक एक प्रोत्साहन किंवा शेतकारांक एक हातभार म्हणून आमी ह्या स्किमीच्या अंडर जो पळय ऑर्गेनिकली ग्रो करता ताका आमी 3 इन्स्टॉलमेंट आमी पयशे दिता। 3 इन्स्टॉलमेंटांनी पयशे म्हळ्यार पयल्या वर्साक आमी 12,000 रुपये दिता, दुसऱ्या वर्साक 10,000 रुपये दिता आणि तिसऱ्या वर्साक 9,000 रुपये दिता। आणि ह्या जे पळय पयशे आसा ते प्रत्येक शेतकाराच्या अकाउंटाक डायरेक्ट तुमकां वयतकीर तुमी ऑर्गेनीक प्रोड्यूस घेवपा जाय, ऑर्गेनीक मॅन्युअर घेवपाचें आणि ऑर्गेनिकली तुमचे जे पळय एग्रीकल्चर आसा जे पळय प्रोडक्शन आसा तें ऑर्गेनिकली ग्रो करपाचें। आयचो हो भाग जो आसा तोय बी त्याच परंपरागत कृषी विकास योजनेचोच एक भाग आसा आणि त्याच स्किमीच्या अंडर त्याच योजनेच्या अंडर आयची ही बायर आणि सेलर मीट आमी घडोवन हाडले कडेन आसा। सेलर मीट आमी घडोवन हाडला आणि तुम्ही पळयता की हांगा जवळ जवळ 60 स्टॉल्स आमी घातले कडेन आसात आणि ह्या 60 स्टॉलांचेर आमी जर पळयलें जाल्यार आमच्या गोंयच्या भागांत जे पळय लोकली ग्रो जाता, लोकली आमी कल्टिवेट करूं शकता आणि चड करून ऑर्गेनिकली ग्रो करूं शकता। हेतून भितर प्रामुख्यान आसा ते म्हणल्यार तांदूळ आसा, रायस आसा, तरेतरेच्यो व्हेजिटेबल्स आसा, तरेतरेच्यो कणगां आसा,
माडी आसा ज्यो आमी ऑर्गेनिकली ग्रो करता. सो ह्यो ग्रो करता आसतना ह्या शेतकारांनी जो पळय गांवांत प्रोडक्शन केलां तें प्रोडक्शन खंय तरी हाडून तेजें प्रदर्शन मांडप आनी प्रदर्शन मांडटा आसतना लोकांक तें एवेलेबल जावप परचेज करपाक आनी हेचोच एक भाग हे अवेरनेस करपा खातीर आयचो प्रोग्राम आमी घडोवन हाडले कडेन आसा. आयज तुमकां खबर आसतली की फाटल्या थोड्या वर्सांचो जर ट्रेंड जर आमी पळयलो जाल्यार आमच्या गांवांनी प्रोडक्शन हें खूब वाडले कडेन आसा. पयलीं कशें आसतालें की लोक कोण तरी स्वता पुरतेंच ग्रो करतालो, पूण आयज परिस्थिती तशी ना. प्रत्येक जाण विचार करता की आपूण स्वता पुरतें ग्रो करप आनी आपूण थोडें विकून तेतूंतल्यान फायदो कसो घेतलो, आमी स्वयंपूर्ण कशें जातले हेजेरूय बी विचार चालू आसा. आनी त्या दृश्टीच्यान जर पळयलें जाल्यार आमच्या गांवांत प्रोडक्शन हें खूब वाडले कडेन आसा. आतां तें प्रोडक्शन सपोज वाडलें आनी तें जर गांवा पुरतेंच उरलें जाल्यार त्या शेतकारांक कांयच फायदो जायना. सो आमचो ह्या बायर सेलर मिटाच्या निमतान एक प्रयत्न आसा की त्यांचो जो पळय प्रोड्यूस आसा गांवांत जो पळय प्रोड्यूस जाता हो शहरा पर्यंत पावचो, जो परचेजरा पर्यंत पावचो. खबर आसतली आमी गोंय जर म्हणलें जाल्यार गोंय आमी बाय डिफॉल्ट आमी ऑर्गेनीक आसा. बाय डिफॉल्ट हांव ऑर्गेनीक इतल्याच खातीर म्हणटा कित्याक म्हणल्यार आमच्यो जमनी ज्यो आसा पळय न्ही त्यो ल्हान आसा. जमनीचो आकार जर पळयलो जाल्यार तो सामको कमी आसा, बारीक आसा. आनी जमनीचो आकार कमी आसल्या कारणान आमचे जेन्ना मोठे शेतकार ना, मोठी प्रमाणात लागवड करपी लोक ना, अशी वेळार आमी कमर्शियल कल्टिवेशन करना. कमर्शियल कल्टिवेशन म्हळ्यार कितें, कमर्शियली जो पळय कल्टिवेट करता तसो आसा तो डे पयलींच दिसा सावन कसली कॅमिकल मारप, कसली पेस्टिसायड मारप, कसली वखद मारप, कसली कमर्शियल जायना आनी तें बाय डिफॉल्ट ऑर्गेनीक. सो जेन्ना आमी पळय ऑर्गेनीक प्रोड्यूस म्हणून जेन्ना पळय तयार करता तेन्ना म्हाका सगळे लोकां कडेन मागणी आसा, आमचे शेतकार इतले हार्ड वर्क करून आमचो ऑर्गेनीक गोय एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान आयोजीत केल्ल्या बायर सेलर मीट अंडर परंपरागत कृषी विकास योजना आज हांगा घडोवन हाडली आनी मोठ्या प्रमाणाचेर उत्पादनां ह्या देशांत जातालीं. पंजाब, हरियाणा सामके मोठ्या प्रमाणाचेर एग्रीकल्चर प्रोड्यूस. हांव कृषी उत्पन्न बाजार समितीचो 16 वर्सां मेंबर आशिल्लो, 12 वर्सां चेअरमॅन. त्या निमित्यान म्हाका सगळे कडेन पळोवपाक मेळ्ळें. पंजाब, हरियाणा एक्चुअली फार्म्स पळयले मोठे मोठे शेतकारांचे, मार्जिनल फार्मराचे जमनी पळयले. हांव केरळाचेर तो आपले क्रॉप घेता आनी फार्मींग पोसता आनी बरे पद्दतीन रावता. त्या तागेले 5 एकर जमनीक माड आसतात, तुगेले बाकीचे कितें कितें पेपर आसतात आनी कितें आसतात, हंसां आसतात, त्या भायर गायो असतात. हे सगळें करून स्वता कश्ट करून फॅमिली कश्ट करून तो जगता, आपल्या फॅमिलीक वयर काडटा. हांव केन्ना विचार करता आसतना हांव व्हडल्या फार्मराचो विचार करनाशिल्लो, भाटकाराचो विचार करनाशिल्लो. हांव विचार करतालो बारीक फार्मराचो, मार्जिनल फार्मर. ताजें उत्पन्न कशें वाडटलें, ताका कशें कॉन्फिडन्स येतलें की शेतीक गेले जाल्यार आपल्याक पयशे मेळटले. आनी म्हणून म्हाका म्हजो मित्र आशिल्लो पंजाबाचो आमचो तेन्नाचो चेअरमॅन, तो आपल्या म्हाका फार्माचेर घेवन, तो व्हडलो शेतकरी, फार्माचेर घेवन गेलो. ताचे फार्म म्हणजे कितें 200 एकराचे फार्म आनी ताजो घर म्हणजे पॅलेस शेतां भितर आनी फूल सगळें गंव, बाजरी सगळें तसलें प्रोडक्शन तागेलें सगळें त्या तातूंत. पूण तो कितें, तो मोठो फार्मर, तो पयशेकार फार्मरा भितर पडटा. तागेली भुरगे सगळे अमेरिके शिकपाची. मार्जिनल फार्मर हांव सदांच मानतां आनी म्हाका दिसता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे मुखार ध्येय आसा तें मार्जिनल फार्मराचें लिवींग वयर काडपाक. मार्जिनल फार्मर ताका जर फाल्यां दिसलें की मार्जिनल फार्मराची परिस्थिती सुदारता, ताचें उत्पन्न जर चड जाता, यंग जनरेशन पळय आसा तें तुका एट्रॅक्ट जातलें शेती कडेन. आनी म्हणून तो म्हाका तेन्ना सांगतालो की नवे भुरगे आसा ते शेती कडेन कित्याक वचना. तो म्हणटा शेती भितर कांय ना, आमकां उत्पन्न मेळना काय, आमी फॅमिली पोसपाक शकना. पण हांव तेन्ना केरळाच्या फार्मराचें उद्घाटन दिलें किंवा म्हणजे तांकां उदाहरण दिलें. केरळाचे फार्मर इतले कश्ट करून, हांव म्हणलो तुमचे पैकी खूब जाण गेल्याय आसतले केरळाच्या दौऱ्यार. केरळाच्या दौऱ्यार गेले जाल्यार तुमच्या लक्षांत येतलें की खरे पद्दतीन काम करून 5 एकर जमनीचेर आपली फामील वयर काडपी, पोसपी आनी तरेतरेचे क्रॉप्स घेवपी अशे फार्मर्स आमी पळयल्या ह्या देशांत. आनी म्हणून म्हाका दिसता आयचो काळ हो ऑर्गॅनिकाचो काळ आसा. ऑर्गॅनीक आतां सगळे कडेन हेल्थ इज वेल्थ म्हणटा पळय तशें सगळे जाण आरोग्याक सांबाळपाक, म्हणजे आतां कॅन्सर वाडटा आनी कितें वाडटा, हार्ट वाडटा, हार्टाची डिसीज वाडटा, हे वाडत आसा मोठ्या प्रमाणात. आनी ताका लागून
शेतकऱ्याचो लायफ चड आसता एक लक्षात दवर. म्हाका पयलीं ल्हानपणाक आमकां सांगता जो मनीस दोंगर चडटा आनी देंवता गोरवां घेवन तो 100 वर्सां जगता अशें म्हणटाले पळय. तो आपल्या घरा कडेन खाता, तो आपलें स्वताचें काम स्वता करता, तो एअर कंडिशनान न्हिदना, तो एअर कंडिशन गाडयेन बसना. आनी म्हणून तेन्नाची लायफ पयलें लायफ स्पॅन लोक चड जगताले. आतां आमी कितें जालां, आमी उठटा आसतना एसी, बसता आसतना एसी, न्हिदता आसतना एसी, पांय आमचे जमनीर आसना. आमकां जमीन कितें म्हणटा तें खबर ना आतांच्या भुरग्यांक. हांव काल ते एक्झिबिशनाक गेलो BPSां, ताणें एक्झिबिशन केलां. चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान तेजें उद्घाटन केलें मिनल मोहाडीकर म्हणून. तातूंत ते भुरग्यांक फार्माचेर व्हरतात आनी तांकां मातयेंत काम करपाक लागता, झाडां रोवपाक शिकयता. हे म्हणटा त्या भुरग्यांक माती म्हणटा कितें खबर ना. हात घालपाचे सोड मातयेक, पांय सुद्दां भुरग्याचे मातयेक लागना, पांयांक जोते घालता भुरगे. हांवें थोडे घरांनी पळयल्या, घरा भितर सुद्दां जोती घालून भोंवता. आनी म्हणून म्हाका काळ आमी कॉन्सन्ट्रेट करा ऑर्गॅनीक कितें मस्ट. हांव सामकें मानता की भायर सगळ्याक आतां ऑर्गॅनीक जावपाक जाय. पूण एकच खंत जाता म्हाका आनी हांव ती सॉल्व करपाक शकलो ना हाजें म्हाका दुख्ख. जेन्ना मार्जिनल फार्मर्स क्रॉप घेतात आनी ते रस्त्यार येवन बसतात आनी तांकां आपलो प्रोड्यूस रस्त्यार विकचो पडटा, हें म्हाका दुख्ख जाता. आनी हांव डायरेक्टरा कडेन मागता तांच्या खातीर कितें अरेंजमेंट करप. कारण ही आतां महिला मोठ्या प्रमाणाचेर आसा. म्हजो एक PA आशिल्लो प्रकाश मोल्लो पिल्लो, हांव ताच्या गांवांत खूब फाटीं पावलां. ते कशा पद्दतीन कश्ट करताले आनी कशा पद्दतीन शेत पिकयताले तें हांवें लागींच्यान पळयलां. ते तरेतरेचे क्रॉप्स घेताले पूण तांकां विकपाक खंय वचप मागीर. तांकां मार्केट जो पर्यंत उपलब्ध करून बरें दिना तो पर्यंत आमी शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन दिलें अशें म्हणपाक शकना. म्हजो केन्नाय प्रयत्न आशिल्लो. हांव तेन्ना सजेस्ट करता की PDAच्या मार्केटांत खंय तरी तांच्या खातीर एक आमी व्हडली शेड बांदून तांचें मार्केट थंय करपाक. हें आतां बायर सेलर्स मार्केट दीस हॅज टू बी ऑन डेली बेसीस. एक वर्सांतल्यान एकदां न्ही, दीस शूड बी डेली बेसीस ऑर्गॅनीक. डेली बेसिसाचेर तांकां हाडून प्रोड्यूस जो तयार जाता तो हाडून ताणें लोकांक दिवपाक जाय. जाल्यार तांचें कॉन्फिडन्स मुखार येतलें. हांव संदीपा कडेन मागता की संदीपान प्रयत्न करचें. म्हज्यान जाता भशेन हांव सपोर्ट करता, म्हाका सांगा तुमी. पूण म्हाका आमचे मडगांव पुलीस स्टेशना मुखार येवन ती बसता. म्हाका वता आसतना हांव घेता, म्हाका एक वायट संवय, हांव रस्त्यार कोण बसता तांचे कडल्यान कितें घेता. कित्याक म्हाका आवडटा म्हणजे एग्रिकल्चर. आमचे हायवे वेल्यान येता पळय नुवेच्यान पळय बायपासा वेल्यान येता थंय खुबशी बायलो बाबडे सामके फ्रेश तांबडी भाजी, भेंडे कितें कितें घेवन बसतात. तांकां पर्याय नासता, ती सवाय रेटी दिसता आनी आमी घेतात गरज ना. पूण म्हाका दिसता तांकां तुमी जर आतां इतके मोठ्या प्रमाणाचेर जर ऑर्गॅनीक जावपाक लागले, युअर थर्स्ट हॅज टू बी ऑन मार्केटींग. कशा पद्दतीन तांकां मार्केटींग, तांकां जर फाल्यां कॉन्फिडन्स जालें की आमचो माल मडगांव घेतात लोक, आमकां वचपाक जागो मेळटा, जाल्यार ती मोठ्या प्रमाणाचेर आनी प्रोड्यूस करपाक लागता. आनी दॅट वील बी द सक्सेस ऑफ एग्रिकल्चर इन द स्टेट ऑफ गोवा अशें हांव मानता. देव बरें करूं सर. तुमी एक क्वेश्चन विचारलेलो की रोपे कसले जाय म्हणून. म्हाका सांगूंक जाय की एक प्लांट आनी सावर सोपाचे रोपे म्हणून जाय. हांव श्रीमती संगीता वेळी एसिस्टंट डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर हांचे लागीं मागता की तांच्यांनी आभार प्रदर्शन करचें. सगळ्यांक बरो दीस दिवचो. डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर हेणी बायर सेलर जे मीट अरेंज केला तेजे हांव स्वागत समारंभाचे आभार प्रदर्शन करता. भास्कर कात्रे कडेन आपयला
जात्रेक दिल्ला सांगला तुम्ही प्रेस ना ना आपण किती केले ते मोठे ते मागचे No, the sugary part what you get from it, the sweetness is from the fruit. दे किती पैसा लवकरच गेले हा व्हॉट्सअप सेम नंबर हो थोडी मदत आमच्याकडे थँक्यू सर तुझ्याकडे हे असले ना पण मिठाचे ना ते मीठ लावले असले माडी बी येते ना ॲक्च्युली एका ते धोडू ए भास्कर लोणचे घ्या लोणचे हां आम्ही बरोबर ती दारू किती मोडीचे चड बी घालपा तितून घालता चड घालपा मागीर यो फाल्यां करता न्ही पळय ह्या दोन येवपाय ना घरा एवढं लिपवून घेऊन गेला होय ते त्या बाजूला आहे त्या बाजूला बघितलं मी तेंका म्हणपा ना तशें हो कसं भाजी करता टेस्टी कापायची ना आंबट मसाला गोडू रे म्हणून सामकी बरी आसा सगळे गेले गेले जायफळ आणि त्याचा हे पण आहे फॅक्टरी पण आहे अरे एवढा घाम कसा आला ऊन आहे ना उन्हाचा घाम येणार घाम आला रिकॉर्डिंग काय आहे आणि फोटो जाय माझे नाव सदा देसाय रावता फातर्पा एक ग्रामीण भागात आम्ही शेतकरी मनीस
आमी जोत कसपी, आमी म्हशी पोसपी, गाय पोसपी, आमी सगळें करपी काम. पूण आतां हांव पळोवपा येयल्यार ह्या लोकांचें सगळें घरचें एग्रीकल्चर फार्म तेमगे घरां पिकयले वस्तू तेमी हांडील दवरलाय सगल्यो. एक भायली ना म्हळ्यार शेतांतली म्हशीली शेण पळय जाता त्या साऱ्याचें तेमचें निर्माण केलें आसता, कळ्ळें. आनी मेन म्हाका तेमचो कित्याक तुमचो हेंचो म्हाका हें दिसता की तेमकां बसपा जागो ना हिंगा. आतां आमी पावसाचें इतलें सामान एक कडेन करता, मिरसांग रोयताय, कणगां रोयताय, भाजी रोयताय, चुन्नो रोयताय, पूण ते घेवन विकता खंय. तेमकां दोन पयशे लाभ जाय जाल्यार तेमकां कितें तरी बसका जाय. पूण खंयच गोवोरमेंटान कांय केलें ना तेंची बसका. एग्रीकल्चरान केलें ना आनी गोवोरमेंटान केलें ना. आनी एक MLA बी करना. कित्याक इतलीं वर्सां पयत तांकां आमी गोड्यामाळ रस्त्यार बसताय, बारशे रस्त्यार बसताय, हिंगा सावड्डे रस्त्यार बसताय, मडगांव रस्त्यार बसताय, पुलीस फाटल्यान बसताय. म्हण तेमकां फाल्यां कोणी गाडी हाडना ते मरतले वतले. तयार करतो कोण आतां फुडलें. म्हणटा ही तेमची मेन काळजी घेवपाक जाय बसपाची. आनी तेम दोन पयशे मेळटा जाल्यार तेमकां खंय तरी बसोन तेमकां तें विकपाक जाय. आनी लोकांक कळपाक जाय एडवर्टायजमेंट मेन जाय, तें कांय ना. आयज खुबशे मनशाक रोग जावपाक लागले वेगवेगळे आनी ताका लागून ऑर्गेनीक जे फार्मींग आसा ताका एक म्हणजे चड रिस्पॉन्स मेळपाक लागला. ऑर्गेनीक जे क्रॉप आसा आमचे गांवांत जाता ताका ताजेर तुमकां कितें सांगपाचें? ऑर्गेनीक आतां मेन रिस्पॉन्स कित्याक साऱ्या खान लोकांक ते कॅन्सर जाताय, थोडे हार्ट एटॅक येता, थोडे डायबिटीज वाडटा. ही दुयेंस निर्माण जाल्यार फक्त हें साऱ्याची खाण, हे पदार्थ भाजी पालो. आतां सारी नासतना पळय जल्मा आमी शेत रोयताले, सारी घालून आमी ज्योती तांदूळ, जया तांदूळ, आमचे आनी जे उकडी तांदूळ आमी जेवताले ते जेवन आमी बरे जालेले. 70-80 वर्सां आमी जल्मा आमच्या लोकांनी बाप्पांनी 80-90 वर्सां काडली. आज 60-50 वर्सां जगोंक मुश्कील जाता. कित्याक ही कॅन्सरां दुयेंस येयलाय ते कोतान ही फक्त साऱ्यान पदार्थ खाणे आनी कितें तेच न्हू.